पितावाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाच्या पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. कीर्तनान 109 उल 20 आणि 16. Psalm 109 verse 26. उतार आम्ही अशे सकाळीच्या वेळार उसाळणी करया. पाव म्हाका सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुझे विस्वासी मोगान म्हाका निवार. तुजो हात हांगा आसा आनी तुवें सर्वेस्परा हे केलाय म्हण ती जाणा जावं. ती शिराप गल्यारी घालू पूण तू आशीर्वादित करतलो या आशीर्वादित घालतलो आमचो देव जावन आसा. उतार अशे सकाळीच्या वेळार आमी उसार नासा. म्हज्या मोगाचेनो सकाळचो वेळ देवाच्या उतरान बळवंत जावं आराम करचो दीस वो आयचो जावन आसा. देवाचे उतार दोनदारीच्या तालवारी बरी. कीर्तनांत एक मागणी आमी जायते आमी उसारत आसा. जांफरो गुंडायन तांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. आयक म्हजो ताळो म्हज्या विरोणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीन दिव. आमचे मागणे आमचे गुन्यांव तो मोनान दर्शी जाला सुम्या कोण वाचून उरात. कीर्तन 121 Psalm 121 आमकां म्हणटा गे पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तांव सर्वेस्परा देवा तांव म्हाका आदार येता. मोगाचेनो हर एक कीर्तनाच्या उतरां एक मागण्याची जावन आसा. आमी उसारता आसतना आमकां कितली घटाय सकत बळ आमकां मेळ्ळा. कीर्तनान 23 आमकां म्हणटा गे सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरोवराचेर मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक म्हजो बरो गवळी म्हजो सोमी म्हजो सडवंदा म्हजो जीवदाता म्हज्या सांगाता आसा. म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा. म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसता आसतना खंयची सकत म्हजेर हात लावची ना. रोमाकाराच्या पत्रांत 28 वळ 30 आनी 1 आमकां अशें म्हणटा गे कित्याक म्हणल्यार जर देव म्हज्या पक्षान आसा तर कोण म्हज्या विरोध रावंक शकता. कोण म्हज्या लागीं रावंक शकता. धर्मचक्रांत 24 वळ 12 आमकां अशें म्हणटा गे मनशा कुळाक सुटकेचे आनी सोडवणेचे एक नांव दिलां ते जावन आसा जेजू जेजू जेजू. मनशा कुळाक म्हळ्यार हांव एक मनीस तुमी मनशाक देवान दिल्लें नांव सुटकेचे सडवणेचे बाचवेचे वार्धकोचे नांव जावन आसा जेजू जेजू जेजू. त्या नांवान वर्ती सकत आसा. त्या नांवान वर्ते बळ आसा. त्या नांवान म्हज्या मोगाचेर आमी जिवीतच बदलाता न्ही. कित्याक तर आमी तें नांव उसारूंक नसो. कित्याक त्या नांवान तें बळवंत जावन रावंक नसो. कित्याक आमचे भितर आले उण्यापण अडकळ्यो जेजू क्रिस्ताच्या नांवाद्वारे आमी भायर घालूंक नसो. कित्याक एक नांव मनशा कुळाक दिल्लें जावन आसा सुटकेचे सडवणेचे बाचवेचे. तेच नांव घेवन पेद्रो म्हणटा गे एनैया 8 वर्सां तूं हांतुरणार आसाय. 8 वर्सां तूं कश्टोन आसाय. 8 वर्सां तूं वळवळटा आसाय.
आज त्या एका नावाद्वारे तुका सुटका सडवण बाचावी मेळटा. परत म्हणटा की फिलिपिकराच्या पत्रांत 22:2 अशें आमकां म्हणटा. फिलिपिकराच्या पत्रांत 22:2 अशें म्हणटा की आमकां तुमचे मौन क्रिस्ता जेजूचे मौन जावं दी. तुमचे मौन या सकाळीच्या म्हजे तुझे मौन क्रिस्ता जेजूचे मौन जावं दी. क्रिस्त जेजूचे मौन जावं दी. म्हज्या मोगाचे न्हू जायना प्रयत्न करीचे आनी कृपा मागून घेवचे. जावं फुडें हरीच राग आमचे कंट्रोल करूंक जायना. जावं फुडें थोडी संवयो परत परत आमचे भितर येतात. हर एक दिसा त्या सोम्याची कृपा मागून घेवची. हर एक दिसा त्या सोम्याचो आदार मागून घेवचे. तुमचे मौन क्रिस्ताचें मौन जावं. सैमान तो देव तरी त्या समाजपणाक तो लब्धोन रावलो ना. वळ 7 आमी वाचया. बगर मनुष्यासारखो जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणे आपणाकच पूर्णपणे खाली केलो. मनुष्य रूपार तो दिश्टी पडलो आणि आपणाकच तो खालतो कर्ण मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय झालो. कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. विधेयपण पवित्रपण भाग्यवानपणा आज जेजू आमकां आपणे दिवन आसा. वळ 9 वाची आमी. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो. विधेयपण खालतेपण पवित्रपण जेजूचे लक्षण आनी गुण जावन आसले. त्या खातीर देवान अति उंच ताका उबारलो. सेम देव ह्या बुधवाराच्या दिसा तुका उंच उबारतलो. खंयचे गुण आसूंक जाय? विधेयपण, खालतेपण, पवित्रपण, भाग्यवानपण. म्हज्या मोगाचे कश्ट आमकां मारता. सोमेची कृपा, सोमेची काकूत, सोमेची दैवी सकत सकाळच्या माग्या. सोम्या हांव अयोग्य, सोम्या हांव अस्कत, सोम्या तूं बळवंत, सोम्या तुवेंच म्हाका आदार दिवचे. ह्या वायटांतल्यान भायर येवंक, ह्या खोटेपणांतल्यान भायर येवंक, ह्या काळोखाच्या पद्दतींतल्यान भायर येवंक, उण्यापणांतल्यान भायर येवंक आज तुवें म्हज्या आदाराक रावोंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू सदां आमी सकाळचे देवाचे उचारता आसतना एक दीस ते उतर आमकां बदली ना गी. एक दीस ते उतर सगळें संगत आमकां सोडयना गी. एक दीस बनगणित देवाचे उतार आमकां सुटका आनी सडवण लाभयना गी. खरेंच म्हज्या मोगाचे न्हू हांव एक तुमकां घडीच सांगता. फाटल्या 6 म्हयन्या पळय डिसेंबरांत एक बॉम्बेतल्यान कुटाम एका पिकनिकाक म्हूण गांवांत आयिल्ल्या वेळार एका सैऱ्याकार आयिल्ल्या वेळार एक न्हंय तडीर ती स्विमींग करूंक गेली आनी सडनली गुंड आसली त्या सुवातेर तांकां कळोंक ना. ताची कुटुंबादारां ती शेजार सगळी आसली, जायतीं जाणां आसली. तांतू सुमार 17 वर्साचो भुरगो सडनली पांय निसरून गेलो. म्हज्या मोगाचे न्हू एक कुटाम हर एक दिसा मागण्यांत आसा देवाचें उतर आयकते आसा. बट हो चेडो ह्या चेड्यान जायते पुटी मम्मीन मागणे घेवन आयकत आसतना हाणें जायते पुटी देवाचें उतरां आयकलां. सडनली तो उदकांत सकयल वता आसतना एकच म्हणलें तेणें उतार जावचो. रोमन चॅप्टर 8 वर्ड्स 31 ताचेर हांवें ते परतून तेच उतार तुमकां मेन्शन केल्ले. कित्याक म्हळ्यार टेस्टिमनी कितें ताणें सांगलें, कशें देव तांच्या आदाराक पावलो, कशें देवान तांकां निवारलें, कशें अवघडांतावन अनवतांतावन देव तांच्या पक्षान उबे रावलो. मोगाचे न्हू गुडायतावन केदाळा तूं तुज्या देवाक उलो मारताय, तुजो देव तुज्या कुमकेक आसास. गुडायतावन केदाळा तुज्या देवा हाक बोव मारताय, तुजो देव तुज्या कुमकेक आसास. त्या खातीर आमी म्हणटाव नाय गी गुडायताव सर्वेस्परा. आज हांव तुका उलो मारता ते वाचच्या पयलें आज सगळे हे कीर्तन आमी सगळे विश्वासान व्हडा तळान उत्साहान आमी म्हणया. गुडायताव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीट दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शीत जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरत, पण तुजे लागीं आसा बोगसणे. ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता.
म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फात्याक आशेवन रावतेल्या पहारेकरा प्रासड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराचेर आशेता. फात्याक आशेव रावतेल्या पहारेकरा प्रासड इस्राएल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकूट ताच्या लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांत. अपूर्वायेचे मागणे सकाळच्या वेळात तुम्ही उसारला. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 इकडे वाचूया आम्ही ते उतार. जर देव आमचे जर पक्षान देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरुद्ध रावतलो आमच्या कोण विरुद्ध आसा? वदाळो जांफरो व आवरो जांफरो मारेकार पदवी जांफरो खंयची वायट सकत आमकां हात लावंक शकचेना. ह्या भुरग्यान उदका भितर वेता आसतना एकच उसारले, जर देव म्हज्या पक्षान आसा तो म्हाका निवारता. देव म्हज्या पक्षान आसा तो म्हाका निवारता. कित्याक म्हळ्यार हिच्या आवयन सदांच मागणे घाल्ल्या वेळार तेच म्हणचे सकाळी उठल्या वेळार देव म्हज्या पक्षान आसा, देव आज म्हाका निवारता. देव म्हज्या पक्षान आसा, आज देव म्हाका निवारता. पुता देव तुज्या पक्षान आसा, आज तो देव तुका निवारता. दोग जाण भुरगीं तिका आनी तुवें सकाळी उठला अशें गुड मॉर्निंग न्ही तिणें म्हणचें खंय. कित्याक म्हळ्यार तुवें देव आमच्या पक्षान आसा तो देव तुका निवारता. देव तुज्या पक्षान आसा, तुवें देव तुका निवारता. हेच तिचे मागणें सकाळीच्या वेळार. भुरग्यांक उठला तशें गुड मॉर्निंग म्हणना ती. पुता देव तुज्या पक्षान आसा तो देव तुका निवारता. तुवें देव तुज्या पक्षान आसा, देव तुका निवारता. पळय अपूर्वायेचें आमकां जायते फुडें आमकां कांयच कळीत ना. इवन म्हाकाय शॉक ताणें सांगता आसतना आतां तरणाट्यान दिलें टेस्टमनी. हो म्हणा लागलो की ब्रदर म्हजी एज 17 आज मोरनस एक 6 म्हयने जाता आसले. एक म्हज्या मम्मीचे उतार गुड मॉर्निंग ना. पुता देव तुज्या पक्षान आसा तो देव आज तुका निवारता. कोणे म्हणे आमी म्हणला की पळया कितल्या लोकांचे मागणे, कितल्या भावार्थाचे मागणे कितल्या लोकां लागीं आसा न्ही गी. कितले भाव भयणीच्या जिबेर कितले भावार्थाचे मागणे आसा न्ही गी. त्या भावार्थाद्वारे तांची भुरगीं आज भावार्थान जियेतात न्ही गी. वय म्हज्या मोगाचेर तुम्ही जायते आत्मिकान वाडलात, तुम्ही जायते मागण्याच्या स्पिरिटान वाडलात. त्या खातीर परतून पाटी आमी पळोवचे नाका. कित्याक देवाच्या दैवीक शक्तीन तुम्ही भरल्यात. पळय सिंपल भयण आमकां कळीत ना ती कोण कितें म्हणून तिच्या तोंडांत ते मागणे ह्या उदका भितर वयच्या भुरग्याक निवारूंक लागले. मात्र न्ही गी ह्या भुरग्याक गेल्लो भुरगो कितें फातर मेळ्ळो धरलो आनी मुखार येयलो आनी मुखार येयलो तक्षण त्याच्या बापायचो पांय म्हणलो, पांयांक घट धरले. बापायन घट वेग्गी हात सकयल घालो आनी भुरग्या वयर काडलो. म्हज्या मोगाचें हो भुरगो म्हणटा की एक गोंठ उदक की हांव त्या न्हंयेंत पिवंक ना. सुरक्षीत तरां म्हज्या देवान म्हाका राखलें. मोगाचें न्हू एक सिंपल एक टेस्टमनी जांफरो आमी चिंता उदकांत गेल्लो भुरगो भायर येयलो व्हडले न्ही. ती घडी एक काळोखाची, ती घडी एक मरणाची आसली जांफरो. केन्ना रोमन चॅप्टर 10 वर्स 13 म्हणटा की सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्या तारण सुटका बाचावी मेळटात. धर्मचक्रांतल्यान 22:2-21 आमकां अशें म्हणटा की सुमयेचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक तारण सुटका बाचावी मेळटात. त्या खातीर आज म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचे उतार आमी वांटून घेवच्या पयले आमी प्रत्येक तरा गायनाद्वारे आज आमी मागया. प्रत्येक सुमया तुमचो आदार आसरो बरोवसो जीवदाता जावन आसाय म्हणून प्रत्येक तरान सगळ्या गायनान भाग घेवन विश्वासान ते जेजू उलो मान मागता आसतना सर्गीची दैवीक सकत ह्या मागण्या विधींत सकाळीच्या वेळार तूं खंय वेते खंय येते तुजो सर्वेस्पर देव तुका राखता आनी सांबाळटा. तूं गाडयेर पॉयंट करून वेते आसताय. आज तुजे इंटरव्यू आसा, आज तुजी मेडिकल टेस्ट आसा. आज जांफरो खंयचे बऱ्या हुद्द्यार तूं वेचर आसाय. जांफरो पैणार वेते आसाय. जांफरो बारगांवांत भायर सरलाय. जांफरो आज नव्या कामाक ट्राय करून आसाय. सगळं तुजें हार पार, सगळं तुजो हुस्को जेजूच्या हातांत समर्पीत कर आनी जेजूक दी तुजें जिवीत ह्या वेळार. हे सकाळीचो वेळ जावं दी एक आशिर्वाद असो आज तुवें जिबेन म्हणूंक जाय पळय पुता पळय तुवें सुमी तुज्या पक्षाक आसा. तुकाच तुवें म्हणूंक जाय जेजू म्हज्या पक्षान आसा, जेजू म्हज्या आदाराक आसा. तुजें स्वंत मागणें सुरू कर. तुजें स्वंत मागणें तुवें जेजूर उलयचें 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 उलयचें
उलयचे म्हजे जेजू आज म्हाका तुवें निवारीचे म्हजे जेजू आज म्हाका तुवें सोडयचे म्हजे जेजू म्हजे भितर अस्कत्य आसा हे अस्कत्य भायर काडूंक म्हाका आदार दिचे म्हजे जेजू म्हजे कुमकेक तुवें रावपाचे म्हजे जेजू म्हज्या हाताक तुवें चलयचे म्हजे जेजू म्हाका गोपान घे उलय जेजू लागीं उलय बस करा त्या खातीर आयसाया चॅप्टर 1:18 म्हणटा की ये बस आमी उलया आमच्या जेजूला आमी उलयचे कशें आमी म्हणटा नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे तें आसा स्त्रियां भितर तूं सैव आनी स्त्रीं फोळ त्यो जेजू तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूले उलयचे आमी म्हजे जेजू तूं बरो न्ही गी म्हजे जेजू तूं मोग हाडलें गी म्हजे जेजू तूं दय हाडलें गी म्हजे जेजू तूं काकुळदार न्ही गी म्हजे जेजू तुजेले बसोंक जायना म्हजे तुजेले उलोवंक जायना बस करूंक जायना कितेंकी देवसरान हिराराय बेसराय अडकळ्यो अडचण्यो घाला जेजू प्लीज म्हजे जेजू ह्या बंदखणींतल्यान म्हाका भायर काड जेजू म्हाका हे जाय जेजू जावं तुजी खुशी आसली वयसला थंय अडकळे सांपडनातले वयसला मुखार कितेंकी अनवर सांपडना जाल्यार वयसला म्हाका त्या गांवांत धाडटाय गी बरें करून उलय जेजू लागीं तो तुजो इश्ट त्या खातीर उद्धार आमकां अशें म्हणटा की जुवा प्रमाणे शुभ अर्थान देवाचें उतर अशें म्हणटा की तो तुका साकोर म्हणिना तो तुका इश्ट म्हणटा इश्ट हर एक इश्टा लागीं इश्ट हर एक घडी शेअर करता मात्र न्ही एक घडी वाचचें तें उतार आमी कित्याक म्हळ्यार आज हांव तुका म्हणटा की साकोर म्हणिना इश्ट म्हणटा वाचचें ह्या फुडा हांव तुमकां साकर म्हणना ह्या फुडा हांव तुका साकोर म्हणिना कित्याक साकराक आपलो धनी कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा हांव तुमकां इश्ट म्हणटा म्हज्या मोगाचें न्हू आज जेजू म्हणटा की हांव तुका इश्ट म्हणटा इश्टा लागीं तुमी उलोवंक जाय इश्टा लागीं तुमी बस करूंक जाय इश्टा लागीं तुमी शेअर करूंक जाय आज फोनार तुझ्या इश्टिणी लागीं इश्टरी वरान तूं शेअर करते आसे आमच्या घरांत अशें जालें म्हज्या घोवान आज अशें केलें आज म्हजी शुगर वाडला आज म्हजी ब्लड प्रेशर वाडला आज म्हजी कोलेस्ट्रॉल वाडला म्हजो घाय पेकाना म्हजी गँग्रीन जाला कॅन्सर म्हणला इश्टा इश्टिणी लागीं कुटुंबान सांगल्यार जायते शेअर करता तुजो इश्ट तुजो जेजू न्ही गी ते जेजू कितले शेअर करते बस आनी उलय वेता आसतना येता आसतना उलयते राव ह्या भयणीन म्हणचें की प्रत्येक तरां तिचे तोंडांतले उतरास तिच्या पुताक साल्वस जावं वायटा पाठ करूंक मात्र अवघडा जावन नव्या जिविताकी हाडूंक पावयले न्ही गी सगळी ह्या गायनान भाग घेवन विस्वासान जेजू उलो मान म्हणया वेळार जेजू तूं म्हजो राव म्हणया जाणेकलें जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूंक कशी तुजी सोबाय बाबा जशीन म्हाका पावोय म्हणया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूंक कशी तुजी सोबाय बाबा जशीन म्हाका पावोय परत म्हणया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूंक कशी तुजी सोबाय बाबा जशीन म्हाका पावोय परत म्हणया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूंक कशी तुजी सोबाय बाबा जशीन म्हाका पावोय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापा जशीन आज तुवें म्हाका पावयची म्हजो बरो गवळी म्हजो आदार म्हजो आसरो म्हजो जीवदातर तूं जावन आसाय जेजू तुजो म्हाका बापा सरशीन वर पावोवची वाट तूं सत तूं जिबी जावन आसाय मोगाचें न्हू एकडी आमचे दोळे सकाळीच्या वेळार धांपया जायते विशयान तूं कांगाल जावन आसाय परत त्या कांताराक आमी परत येता आसतना आज सकाळीच्या वेळार मागया
आज कंटिन्यू करता म्हणजे शिकवण करचो ना फाल्यां करतलो कित्याक म्हळ्यार आज कितल्याय फावटी आमी देवा लागीं संबंध दवरूंक आमी विसरते आसा कितल्याय फावटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी देवाच्या भोव पवित्र हजरपणान बसूंक आमी विसरते आसा वरान वरां हे संवसाराच्या उतराने मेतेर जावन आसना ह्या संवसारांत आमी आमच्या इश्टा इश्टिणी लेगीत वरान वर आमी शेअर करते आसा तसो जेजू आज तुज्या मुखार आसा न्ही की हॉस्पिटलांत आज गांवचेर आसाय की कांगाल जावन आसाय की तुज्या घरा फंक्शन ह्या विकान आसा की सगळे तूं देदस्मोर जावन आसाय की जावं फुडें तुजो खंयचोय हुद्दो आसा फुडारपण आसा ते चलोन व्हरून तुका जायना की जावं फुडें तुज्या फुडारपणांत वचका जाते आसाय की तूं कंगाल जावन आसाय की आज म्हज्या मोगाचे न्हू जिणयेंतले कश्ट जेजूच्या मुखार समर्पित कर ह्या वेळा जिणयेंतले कश्ट जेजूचे ते समर्पित कर ह्या वेळा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार तुज्या आदाराक आसो जेजू तुजे सांगात आसा देवा खंय असे म्हण विचारच्या बदलाक त्या देवाच्या हातांत तूं आसाय म्हण कित्याक अनुभव करूंक जायना तुका आज तूं पिड्यान आसाय की कश्टान आसाय की वळवळून आसाय की अस्कतकायन आसाय की असमाधानान आसाय की हिरारान आसाय की जेन्ना तूं मागणी करता आसतना देव तुज्या बगलेन तुज्या कुशव्यान आसलो जेन्ना तूं कश्टाक वळख जाल्ल्या वेळा कश्टाक सांपडल्या वेळा अस्कत जाल्ल्या वेळा हिरारायन पडल्या वेळा सगळ्यांनी सोडलो अनुभव जाल्ल्या वेळा तुज्या व्यक्ती तुका मोस केल्या वेळा घात केल्या वेळा अन्याय केल्या वेळा देवाच्या हातांत तूं आसाय त्या वेळा देवा खंय आसाय म्हण विचारता आसतना देव तुका म्हणटा की पुता आता तूं म्हज्या हातांत आसाय हातांत कित्याक तुका सगळ्यांनी सोडला पिडा तुझ्या जैत वर नसा कष्ट तुझ्या जिवितांत जैत वर नसा अनवरावर तुझ्या जिवितांत आयला आज तुवें भियोंची गरज ना तूं म्हज्या हातांत आसाय तो म्हज्या हातांत आसाय तो म्हज्या हातांत आसाय दैवीक सकत ह्या कडेन तुमी अनुभव करा दैवीक सकत अनुभव करून सगळे आमी अशें म्हणया वेळार जिणयेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी पळता तुका दुखांनी रसलो तसो सांबाळता सदा परत एवढे म्हणे जिणयेंतल्या कश्टा वेळा जिणयेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी पळता तुका दुखांनी रसलो तसो सांबाळता सदा परत एवढे वडतळा म्हणे आम्ही जिणयेंतल्या कश्टा वेळा म्हज्या जेजू आयच्या जिवितांतले म्हजे कश्ट आज आयिल्ले कश्ट हे सगळे तुझ्या नावान ह्या वेळा सोड नसदी जेजू तुझ्या अमोलीक रक्तान म्हाका सुटका आनी सडवण लाभय सगळ्या फनगडीत म्हाका सुटका लाभय आशीर्वाद अभ्यासा करपा जणेकल्याच्या जिवितांत ठेवून येवंदी जेजूच्या रक्तान सगळे अस्कत गए असमाधान फेसराय घन या वेळा म्हजी पैसरो दे वेळा जेजूच्या रगत म्हजी जिवितांत येवन येवंदी जेजूचे रगत तुका स्पर्श करू दे जेजू तुझ्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडटे आसा तुझे कष्ट हळू करते आसा तुझे कष्ट हळू करते आसा तुझे कष्ट हळू करते आसा मोगाळ जेजू म्हजे काळीज आज हांव तुका दिता म्हजी जिवीत आज हांव तुका दिता हो बुधवाराचो दीस तुवें म्हाका चलोवन व्हरची सोम्या म्हजी अस्कत काय ती तुका मात्र एकला कळीत आसा म्हजे उण्यापण म्हजे खंत म्हजी बेजाराय म्हजे रीण म्हजी अडकळ्यो म्हजे ब्लड टेस्ट म्हजे इंटरव्यू म्हजे काम नातली गणिता सगळे सलवणी तुका मात्र कळीत आसा जेजू हे सोम्या आज तुवें म्हाका वाट दाखयची हो सकाळचो वेळ एक आशीर्वाद सकन बदली सोम्या बेसवानी बोर सोम्या तुझ्या दैवीक सक्तेन म्हाका बोर म्हणून तुज्या लई परतून आनी परतून मागता आमेन मोगाचे न्हू तो जेजू क्रिस्त तुमकां आशीर्वादीत करू तो जेजू क्रिस्त तुमकां बेसवानी भरू तसो जेजू क्रिस्त ह्या बुधवाराच्या दिसा तुमकां वाट दाखोव तसो जेजू क्रिस्त
तुमकां सुटका आनी सडवण लाभू वायट तावन पत्क तावन काळोखाच्या अंकराच्या पदवेतावन ह्या दिसांनी जायती फंक्शन आसात. हे सगळे फंक्शन तसो जेजू तुमकां निवारूं दी आनी राखूं दी. तसो जेजू त्या कुटुंबांतल्या हर एक सणांक तूं भायर आनी भितर वता आसतना राखून उरूं दी, सांबाळून उरूं दी. तुजी सगळ्या टेस्टाचेर सर्गीच्या बापाची आशीर्वाद दिवन येवं दी. प्रत्येक तरां तुजें ऑपरेशन सक्सेसफूल जावं दी. गर्भांत व्हरचे भुरगे आशीर्वादीत जावं दी. तुवें हाता खालचे सगळे कामां जेजू क्रिस्तच्या नांवान ती आशीर्वादीत जाल्ली जावं दी. बेसवानी भरली जावं दी. दैवी कृपेन भरलेली जावं दी म्हणून मागता. आमेन. मगाच्या न्हू समेत आज बसाबस करूंक जाय. तुमी बसल्या वेळार एक अर्द घंटो पर्सनल मागण्याक यूज करा. नाजाल्यार बसर वेता आसतना खंय वेता आसतना जेजूला उलया. ना गाडयेर तूं एकलोच ड्रायव्ह करना ते से जेजू तूं बरो न्हय गी, जेजू तूं काकूळदार न्हय गी, लव यू जीजस, जेजू हांव तुजो मोग करता आज म्हणूंक जाय. अर्दे वर म्हणीत तुमी पर्सनल जेजूला उलोवंक जाय. उलोवंकच जाय. पळया एन्जॉय करतले तुमी. शांती समाधान तुमच्या जिवितान संतोष भरीत जिवीत तुमच्या आईचे जातलेच जातलेच. म्हज्या मोगाच्यान सकाळी जावं उठल्या वेळा कितें की थोडो वेळ बसलो आनी इल्लें मागणें केलें. इतले खुशाल काय म्हाका भोगले. हांवें कांयच मागणें करुना. जेजू तूं कितलो बरो न्हय गी, जेजू तूं कितलो काकूळदार न्हय गी, जेजू तूं कितलो मोगाळ न्हय गी. तितलेच पुरो, तितलेच पुरो. तो जेजू म्हजें जिवीत बदलितलो. आमेन. म्हज्या मोगाच्यान आज पेंतेकोस्त तिसऱ्या दिसाची रिट्रीट 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2:10 पवित्र आत्मो आमकां उगडापण करता, उगडापे करता, उगडापे करता. त्या खातीर पवित्र आत्मा तुका सगळें रिवील करूं दी, रिवील करूं दी. मोगाच्यान अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणेच फलां ब्रेस्तर फलां बँड्रा जमती दावांसतलो सुटकेचे विशेष आराधन आसतले सांजे 7 ते 9 वरां पर्यंत. ह्या व्हडा संख्यान तशेंच लायव्ह जावंक आनी कॉमर्सिंगाक हांव आसतलो. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान प्रत्येक तरान आमी अनाउन्स केला 18 ते 21 विशेष रितीन सुटकेची कुटुंबाची बेसांवाची आशीर्वादाची रीत हांव एंटायर टीम मॅथ्यू इलेवेंगल फादर टीबीन इतर ह्या जागा आसतले ताबोर आश्रम पयस येवची वेगळी तुमी धकल करा. तुमची नांवां येया. व्हडा संख्यान समेची दैवी सकत ह्या दिसांनी अनुभव करा. 9702957091 कितें इन्क्वायरी जाय जाल्यार कोंकणी रिती खातीर आमी तुमकां आदार दितले. हांव आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हेलेन कब्राल म्हणली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत 12व्या क्लासीन शिकून आसलो आनी ताणें बऱ्या मार्क्सांनी ताच्या एग्जामान पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान हांव आनी म्हजो पूत उसार नासल्ल्यां. तशेंच म्हज्या पुता खातीर सदांच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजो पूत 12व्या क्लासीच्या एग्जामांत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. एदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळचंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टा आकंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमच्या घरच्या ओनरान रेंट सडयता म्हणून आमकां सांगलें. आमी मस्त कश्टार आसल्या वरवीं आमी मस्त कंतीन आसल्यां. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यां. तशेंच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आसल्यां. आनी आतां देवाच्या दयेन देवान आमच्या ओनराची मोत उजवाडायल्या आनी आमच्या ओनरान आमी सांगल्ल्या पयशांक आमकां रेंट फावो केलां. एदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळचंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 86 वर्स 11 तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हजो पेट स्कॅन रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विसर नाशिल्लीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजो पेट स्कॅन रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला. कांयच बादाक म्हाका जालें ना. देवाच्या उतरां मरिफात कितेंच असाध्य ना म्हणून म्हाका कळीत जाला. एदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 21 वर्स 31. गोड्याक झुजाच्या दिसा पासत आयतो केला पूण जैत सर्वेस्पराचें. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण हरवीन म्हणल्यार एका भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ताका कुवेटांत एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सगळीं व्हडा भावार्थान विसर नाशिल्ल्यांव. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना मागोन आशिल्ल्यांव. आनी आतां देवाच्या महिमे मरिफात ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. एदे व्हडलें आजाप ताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार.